नावाक सो तुमचो स्टँड कितें आसतलो? नाही, म्हजो स्टँड हो सरकार म्हणून गोयचो मुख्यमंत्री आणि जे डिपार्टमेंट जे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन जो लागता ताजेर विचारपूर्वक करून कितें करपा तें करतले. उटाचो तुमी जर म्हाका उटा कडेन जोडिल्ले आसात, तांणी म्हाका रिप्रेझेंटेशन केल्लें आसा. तांच्या म्हणणें इतलेंच आसा की भूमिपुत्र हो शब्द काढून भूमी अधिकारिणी बिल तुम्ही आमच्या बाकीच्या कडेन काय आक्षेप ना, ह्यो काही गोष्टी तांणी सांगिल्ल्यो आसा. तुम्ही सजेशन दितले सीएमाक हे व्हरून की सीएमाकडे ऑलरेडी तांणी मेमोरंडम दिला. हांवें आनी सजेशन दिवपाचो प्रश्न ते ना. भूमिपुत्र हो तांच्यांनी व्याख्या अशी केल्या की 30 वर्सां कोण आसा ते खंयची काल माविन गुजिनोन म्हणलं वास्को स्टेटमेंट केला ते हांगसर 30 वर्सां रावल्याक हांगा तांकां भायर उडोवप काय म्हणून कितपत योग्य आहे वॉट इज स्टेटमेंट? आता माविन गुदिनोचे आता कशें आसा न्ही, म्हज्या डिपार्टमेंटांतल्यान तें बील येवना. म्हाजे फक्त तुमी उटा कडेन म्हाका जोडिल्लें आसा म्हणून हांवें तुमकां सांगिल्लें आसा. उटान बिलाचेर ऑब्जेक्शन घेतलां इथं. उटान बिलाचेर ऑब्जेक्शन घेवना, बरोबर न्ही. उटान फक्त ऑब्जेक्शन घेतिल्लां तो पुत्र हो शब्द काडपाचो आनी भूमी अधिकारिणी बिल तुमी मुखार व्हरपा खातीर आमचें ऑब्जेक्शन कांय ना. सो ताजेर आनी हांव, कारण कशें आसा, हांवें गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन ह्या संदर्भात कांय उलोवना आणि आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर जी तांचे अधिरेखा सकयल तें डिपार्टमेंट येता ताजे कडेन अजून पर्यंत कांय चर्चा जाला. डेफिनेटली गोंयचो मुख्यमंत्री ह्या गोष्टीचेर सगळ्यांक विश्वासान घेवनूच चर्चा करून तें 30 वर्सां टर्म आसा तो योग्य आसा. माझ्या माहिती प्रमाणे आता 30 वर्सांचो टर्म तांच्यांनी कशें हेतून हें केल्लें आसा तें म्हाका खबर ना. ह्यातून अर्थ असो कितें आसा की इट इज नॉट ओन्ली द मायग्रंट्स. हांव तुमकां जस्ट हें करता की मायग्रंट्सां लागून जे हें बील हाडलां पळय न्ही, हें अत्यंत चुकीचें आसा अशें म्हाका तर दिसता. हांव म्हज्याच मतदारसंघात तुका सांगता, अशें म्हज्या मतदारसंघात अशे कितलेशे गोंयकार हांव भूमिपुत्र आसा जे अजुनूय दुसऱ्याच्या जमनीन त्यांनी घर गेली कित्येक वर्सां करून राविल्ले आसात. आज तांचे कडेन हे ना, कितें ना, घर नंबर ना, ते वीज वापरतात, ते उदक वापरतात, पूण पंचायतीक रेव्हेन्यू ह्या गोष्टीक लागून येना. हो जो समज जो आसा तो अत्यंत चुकीचो आसा अशें म्हाका दिसता. कारण म्हज्या मतदारसंघात जर हांवें जर एक नियाळ जर घेतलो जाल्यार आमगेले ते मायग्रंट मेळून म्हगे मतदारसंघात तशें व्हडले काय दे ऑल हॅव्हिंग अ रितसर तेंगेले. फक्त हे कोमलदलचे जमनीचेर जी कोण भूमिपुत्र जे आज आसात, हांव सदांच तो शब्द वापरतां. भूमिपुत्र हेजो अर्थ अशें म्हणपाक जायना की दीज आर ओन्ली ट्रायबल. भूमिपुत्र ह्या गोंयांत ज्यांनी आपले संसार थाटलेलो आसा, ते आयल्या रावल्या, त्यांनी काबाड कश्ट केले, ह्यो सगळे काही गोष्टी आमी बरेच